नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी शिक्षण हे समाज घडोवपाचें आनी देशाची उदरगत करपाचें माध्यम आसा अशें सांगलां. लोकसभेत अर्थीक बिल 2024 मान्यताय दिल्या. रिलीफ कॅम्प येवजण्यो चालू दवरपा खातीर वट्ट 348 कोटी रुपया दवरल्यात अशें मणिपूरचे मुखेलमंत्री एन बिरेन सिंग हांणी सांगलां. बांगलादेशात आशिल्ले अंतरीम सरकार आयज राती सोपूत घेतले. आनी खेळांत आयज राती भालोफेक खेळांत नीरज चोप्रा परतून एक फावट इतिहास रचपा खातीर तयार आसा. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी शिक्षण हे समाज घडोवपाचें आनी देशाची उदरगत करपाचें आनी देश घडोवपाचें माध्यम आसा अशें सांगलां. भारतान देशांतल्या शिक्षणाचो दर्जो वाडचो म्हूण जायतीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. त्यो आयज वेलिंग्टनांत टाकिना वेलिंग्टन कन्व्हेन्शन सेंटरांत न्यूझीलंड आंतरराष्ट्रीय शिक्षण परिशदेंत उलयताल्यो. न्यूझीलंडाचे 2 दिसांचे औपचारीक भोंवडेर आशिल्ल्यो राष्ट्रपती काल वेलिंग्टनांत पावल्यो. आयज सरकारी सदनांत तांकां मानवंदना आनी विधीपूर्वक येवकार दिलो. सरकारी सदनांत राष्ट्रपती मुर्मू न्यूझीलंडचे गव्हर्नर डेम सिंडी कारो, प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन आनी उपप्रधानमंत्री आनी विदेश वेव्हार मंत्री विन्स्टन पिटर्स हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवप करतल्यो. उपरांत त्यो पुकेआहू राष्ट्रीय झुजाच्या स्मारकाचेर मार घालतल्यो आनी गव्हर्नर जनरलान आयोजीत केल्ल्या औपचारीक मेजवानीत वांटो घेतल्यो. लोकसभेन अर्थ विधेयक 2024 दुरुस्ती सयत मान्यताय दिल्या. हे विधेयक केंद्र सरकारच्या 2024-25 वर्साच्या अर्थीक प्रस्तावाक लागू जाता. विधेयक संमत जाल्ल्यान आतां अर्थसंकल्पीय प्रक्रिया पुराय जाल्या. लोकसभेत ह्या विधेयकाचेर जाल्ले चर्चेक जाप दितना अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी कर, कायदे आनी कार्यपद्दतींत चड सोंपेपण हाडून देशांत वाड आनी रोजगाराक चालना दिता हाचेर भर दिला. वैजकी आनी जिवीत विम्याचेर जीएसटी फाटीं घेवपाची विरोधकांची मागणी केल्ल्यान वैजकी विम्याचेर 18% जीएसटी काडपाचो प्रस्न जीएसटी कावन्सिलांत थारावंक मेळटा अशें सीतारामन हांणी सांगलें. संसदेत दुरुस्ती हाडचे पयलीं जीएसटी कावन्सिलांत निर्णय घेवचो पडटलो अशें तिणें मुखार सांगलें. फाटल्या म्हयन्याच्या 31 तारखे मेरेन 2024-25 वर्साचे विक्रमी 7 कोटी 28 लाख आयकर रिटर्न दाखल जाल्ल्याचें अर्थमंत्री हांणी सांगलें. ही फाटल्या वर्साच्या तुळेंत 7.5% वाड आसा. भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संघटना इस्रो पृथ्वी निरीक्षण उपग्रह EOS कक्षेत घालून स्वातंत्र्य दीस मनयतली. ताका ल्हान उपग्रह प्रक्षेपण वाहन SSLV कक्षेत प्रस्थापीत करतले. SSLV ची तिसरी आनी निमणी चांचणी उड्डाण ह्या वर्सा 15 ऑगस्टाक सकाळी 9:17 वरांचेर आंध्र प्रदेशांतल्या श्रीहरिकोटा सावन जातले अशें इस्रोन सांगलां. हे रॉकेट सुमार 175.5 किलो वजनाचो मायक्रो सॅटेलायट EOS 8 कक्षेत प्रस्थापीत करतले. भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास आयज द्विमासीक चलन धोरण जाहीर करतले. रिझर्व्ह बँकेचे चलन धोरण समितीन 6 ऑगस्टाक 3 दिसांचे द्विमासीक धोरण बसकेक सुरवात केल्ली. फेब्रुवारी 2023 सावन फाटल्या सेगीत 8 धोरणात्मक नियाळांत रिझर्व्ह बँकेन रेपो दरात बदल करूंक ना. मणिपूरचे मुखेलमंत्री एन बिरेन सिंग हांणी रिलीफ कॅम्प येवजण्यो चालीक लावपा खातीर वट्ट 348 कोटी रुपया मंजूर केल्यात अशी माहिती राज्य विधानसभेत दिली. मणिपुरात भारत म्यानमार सीमेचेर कुंपण बांदपाक गती दिवपा खातीर राज्य सरकार वेगवेगळ्या पावंड्याचेर केंद्रा कडेन सतत संपर्कात आसा अशें विरोधी पक्ष वांगड्यान मांडिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना मुखेलमंत्री बिरेन सिंग हांणी सांगलें. भारत म्यानमार सीमेचेर कुंपण बांदपाची गरज आशिल्ले संवेदनशील वाठार वळखून राज्य सरकारान केंद्र सरकारा कडेन 2 प्रस्ताव सादर केल्यात अशी माहिती तांणी मुखार दिली. भारतीय वेंचणूक आयोगान राज्यसभेच्या 9 राज्यांतल्या 12 रित्या सुवाती खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. 14 ऑगस्टाक वेंचणुकेची अधिसुचोवणी जारी जातली. उमेदवारांक ह्या म्हयन्याचे 21 मेरेन अर्ज करपाक मेळटले. 22 ऑगस्टाक नामांकन पत्रांची छाननी जातली. ह्या म्हयन्याचे 26 आनी 27 तारखेक उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाची निमणी तारीख आसतली. ही वेंचणूक 3 सप्टेंबराक जातली. बांगलादेशात नोबेल पुरस्कार जैतिवंत मोहम्मद युनुस हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्ले अंतरीम सरकार आयज राती सोपूत घेतले. आर्मी चीफ जनरल वकार उज जमान हांणी काल मिडिया कडेन उलयतना ही माहिती दिली. 3 ते 4 दिसां भितर देशांतली परिस्थिती सारकी जातली अशी आस्त जनरल वेकर हांणी उक्तायली. फाटल्या कांय दिसांनी केल्ल्या गुन्यांवात जे गुन्यांवकार आशिल्ले तांकां मेकळे सोडचे नात आनी तांचेर कायदेशीर खर कारवाय करतले अशें तांणी सांगलें. मजगतीं कोणाकूय कसलीच तोडफोड, हिंसाचार आनी मरणाची धमकी मेळ्ळी जाल्यार देशांतल्या लोकांक लागच्या लश्करी शिबिरा कडेन संपर्क करपाची विनवणी लश्करान केला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या
प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजनेखाला आज मेरेन 1,48,00,000 उमेदवारांक प्रशिक्षण दिलां अशें सरकारान सांगलां. देशभरांतल्या तरणाट्यांक कुशळटाय उदरगत प्रशिक्षण दिवपा खातीर ही येवजण 2015 वर्सा सुरू जाल्ली. कुशळटाय उदरगत आनी उद्योजकता राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी सांगलें की प्रशिक्षणाक लागून तांकां रोजगार मेळपाक मदत जाला. प्रधानमंत्री कौशल विकास येवजण 4.0 खाला इलेक्ट्रॉनिक्स आनी हार्डवेअर, एपेरल, एग्रीकल्चर आनी लॉजिस्टिक हे वेवसाय तरणाट्यां मदीं सगळ्यांत चड प्राधान्य दिल्लेले आसात अशें तांणी सांगलें. आयटी क्रांतीचो फायदो दरेका नागरिकाक मेळचो म्हूण आयटी उद्देग देशांतल्या टियर 2 आनी टियर 3 शारांनी व्हरपाची येवजण सरकारान आंखल्या. लोकसभेत प्रस्नोत्तराच्या वेळार एका पुरवणी प्रस्नाक जाप दितना इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आयटी राज्यमंत्री जितेंद्र प्रसाद हांणी सांगलें की सरकारान 65 सॉफ्टवेअर टेक्नॉलॉजी पार्क ऑफ इंडिया STPI केंद्रां स्थापन केल्यात आनी तातूंतली 57 टियर 2 आनी टियर 3 शारांनी आसात. भारताच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी जोडणी वाडोवपा खातीर आनी आयटी हब स्थापन करपा खातीर सरकार फुडाकार घेतलो अशें प्रसाद हांणी सांगलें. आयटी क्षेत्रांत 54 लाख रोजगार निर्माण जाल्यात आनी तातूंत 37% बायलां कर्मचारी आसात अशें प्रसाद हांणी मुखार सांगलें. सध्याच्या साखर हंगामात 2023-24 वर्सा खातीर ऊस उत्पादक शेतकऱ्यांनी सुमार 95.3% ऊसाची थकबाकी माफ जाली असो दावो सरकारान केला. लोकसभेत लेखी जापेत गिरायक वेव्हार, अन्न आनी भौशीक वितरण राज्यमंत्री निमुबेन जयंतीभाई बांबनिया हांणी ऊस शेतकारांची थकबाकी माफ करपा खातीर केंद्रान वेगवेगळे उपाय केल्यात अशें सांगलें. साखर हंगाम 2021-22 खातीर वट्ट थकबाकी सुमार 99.9% मंजूर जाल्यात अशें तिणें सांगलें. फाटल्या साखर हंगाम 2022-23 वर्सा खातीर थकबाकींतल्यान 99.6% परस चड थकबाकी मंजूर जाल्या अशें निमुबेन हांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान ह्या सप्तकात देशांतल्या उदेंत, अस्तंत, मध्य, वायव्य आनी ईशान्य वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. शेनवार मेरेन हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी जम्मू काश्मीर वाठारांत व्हडा प्रमाणात पावसाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसांत देशांतल्या दक्षिण द्वीपकल्पीय वाठारांनी व्यापक हलको ते मध्यम पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आयज दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकाचेर व्हड प्रमाणात पावस पडपाची दाट शक्यताय आसा. झारखंड, उत्तर ओडिशा, छत्तीसगडाक लागीं आशिल्ल्या सकयल्या आनी मदल्या क्षोभ मंडलीय पातळेर चक्रीवादळाचें परिभ्रमण आसा. ताच्या प्रभावा खाला फुडल्या 24 वरांत त्या प्रदेशाचेर उण्या दाबाचो पट्टो तयार जावपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. मजगतीं दिल्लीच्या कांय वाठारांनी काल सांजवेळा हलको पावस पडलो. दिल्लीत चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 25 डिग्री सेल्सियस अशें नोंद जालां. दिल्लीत आयजूय हलको पावस पडपाचो अदमास आसा. खेळांत पॅरीस ऑलिंपिकांत सध्याचो ऑलिंपिक आनी संवसारीक विजेतो भालाफेक खेळगडो नीरज चोप्रा आयज रातीं परतून एक फावट आपलो खिताब राखपाच्या आनी इतिहास घडोवपाच्या हेतान मैदानार देंवतलो. आयज सांजवेळा जावपी कांशा पदकाच्या मॅचींत भारतीय दादल्यांचो हॉकी पंगड स्पेना आड खेळटलो. तशेंच आयज दनपारां दादल्यांच्या 57 किलो फ्रीस्टायल गटांत भारताचो दादलो कुस्तीगीर अमन सेहरावत आखाड्यांत देंवतलो. बायलांच्या 57 किलो फ्रीस्टायल गटांत बायल कुस्तीगीर अंशू आखाड्यांत देंवतली. काल पॅरीस ऑलिंपिकांत भारता खातीर जाल्ल्या दुर्दैवी घडणुकेंत विनेश फोगाटाक कांय ग्राम वजन चड आशिल्ल्यान 50 किलो फ्रीस्टायल कुस्तींतल्यान अपात्र थारायली. विनेश फायनलींत पाविल्ली. विनेशान ह्या निर्णया आड कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन फॉर स्पोर्ट्सांत अपील केला. तिका जोड ऑलिंपिक रुप्या पदक दिवपाची मागणी तिणें केल्या. मजगतीं काल अपात्र थारल्या उपरांत आयज विनेश फोगाट हांणी आपल्या निवृत्तीची घोशणा केली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तिणें निवृत्तीची घोशणा केला. 50 किलो बायलांच्या कुस्तीच्या भांगरा पदक खेळांतल्यान विनेशाक 100 ग्राम वजन चड आशिल्ल्यान अपात्र थारायल्ले. खबरो सोंपोवच्या ते परतून एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी शिक्षण हें समाज आनी देशाचो उदरगत करपाची आनी देश घडोवपाचें माध्यम आसा अशें सांगलां. लोकसभेत अर्थीक विधेयक 2024 मान्यताय दिला. रिलीफ कॅम्प येवजण चालू दवरपा खातीर वट्ट 348 कोटी रुपया दवरल्यात अशें मणिपूरचे मुखेलमंत्री एन बिरेन सिंग हांणी सांगलां. बांगलादेशांत आशिल्लें अंतरीम सरकार आयज रातीं सोपूत घेतले. आनी खेळांत आयज रातीं भालाफेक खेळांत नीरज चोप्रा परतून एक फावट इतिहास रचपा खातीर मैदानार देंवतलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.